संभ्रमता आणि भगवंत हप्तो आरंभ करता. ह्या हप्त्यांत आमच्या सोम्याचो पाशांव मरण आणि जिवंतपण प्रत्येक जावन नियाळता. दोन रितींनी हो नियाळ आमी करता. पहिले उपकारी म्हणान, कित्याक आमच्या सोम्यान आपल्या कश्ट मरणा मुखांत्र आमची सोडवण केल्या देखून. दुसरे आमी भरवशान फुडें देखता, कित्याक जेजूच्या जैतान आमकां येवंटेली जावंक आसा. आत्मीक दृश्टेन हो एक मोलादीक अवकाश म्हूण आमी वळखुचे. आज सोम्याच्या पाशांवांचो नियाळ आमी करता. हाका सुरवेतावन पवित्र सभा एक विशिश्ट आनी प्रमुख स्थान दिवन आयल्या. त्या कश्टाद्वारे देवा बापाच्या मोगाची रुंदाय आनी गुंडाय आमी वळखता. देखून ही एक मोगाची कथा म्हूण आमी वळखुया. इतलो आमचो मोग केल्ल्या देवाक आमी कशें फाटीं मोग दाखोवचो, हे जावन दी आमचे सवाल. त्याच दिशेन आसूं दी आमचे मागणे. आज आमी जेजून जैतेवंत जावन जेरुसलेमाक प्रवेश केल्ल्याचो उगडास काडटा. ओलीव ताळयो घेवन हेब्रेवांचे परजेन जेजूक रायाळ स्वागत दिलो. आज त्याच आमच्या सोम्यांक आमी भवार्थान स्वागत मागया. तर उपकारी म्हणान आनी भरवशाच्या भोगणांनी आईच्या देवस्तुतेंत वांटेली जावया आनी ताळयो आशीर्वाद करचे हे रितींत भक्तीपणान भाग घेवया. जय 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 दाविदाच्या पुता सदैव सोम्याचे नावे एका तो इस्राएलीच्या राया. जय जय ताका उन्नती. जय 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 दाविदाच्या पुता सदैव सोम्याचे नावे एका तो इस्राएलीच्या राया. जय जय ताका उन्नती. ओ मुगाळ बाबा भयणीनो, प्राचिता काळ सुरू जाला तेन्ना तावनो दंडवणेन आनी माया मोगाच्या कन्यांनी आमची काळजां तयार केल्ल्या उपरांत आज आमी हांगा एकठांय जाल्या आनी आतां अख्खे पवित्र सभे बराबर सोम्या जेजूचो पास्काचो गूट संभ्रमूंक सुरू करता. हो गूट म्हळ्यार ताचे कश्ट मरण आनी पुनर्जिवंतपण. तो शेवटाक पावोवंक जेजू आपल्या काशा जेरुसलेमाच्या शहरांत भितर सरलो. देखून देवाच्या उपकारान ताच्या कश्टांनी आनी कुर्साच्या मरणांत आमकां वांटो मेळिल्ल्या उपरांत ताच्या पुनर्जिवंतपणांत आनी महिमेवंत जिवितांत आमकां वांटो मेळचे खातीर जिव्या भावार्थान आनी भक्तीन तारण दितल्या त्या प्रवेशाचो उडास करून सोम्याचे फाटल्यान आमी चमकोया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजेर विश्वास दवरतेल्यांचो भावार्थ वाडय आनी दयेन आमची मागणी आयक. आज आमी जैतेवंत क्रिस्ताक ताळयो हातान धरून मान दिता. तशें ताचे वरवीं बऱ्या कन्यांची फळां हातांत घेवन तुजे मुखार येवंक आमकां फावो कर. ह्या ताळयांचेर आनी ह्यो ताळयो घेवन आसल्या ह्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
असो मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता आणि जेरुसलेम लागीं पावतच जैतुनाच्या दोंगरा सरशी आसल्या बेतफाजे म्हणटात थंय येवन दोगां शिसांक जेजून अशें सांगून धाडलें, तुमच्या सामकार आसा त्या ग्रामांत वचा, थंय रोखडें तुमकां मेळटलें बांदून गेल्लें एक गाडव आनी ताच्या सांगाता ताचें शिंगळू तांकां सोडात आनी म्हजे सरशीन हाडात. कोणीय तुमकां कितेंय म्हणत तर सोम्याक ताची गरज आसा म्हूण सांगा आनी तांकां तो रोखडोच व्हरूंक दितलो. हें सगळें घडलें प्रवाद्यान अशें सांगून दवरलेलें तें पाळचे खातीर. सियोनाचे दुवेक सांगात, हो पळय तुजो राय तुजेशी येता, तो बोळो एका गाडवाचेर आनी शिंगराचेर जुवांक बांदलेले आवयचे पोराचेर तो बसोवन येता. शिसांनी वचून जेजून तांकां फर्मायिल्लें तें केलें आनी गाडवाक आनी शिंगराक हाडून तांचेर आपली आंगलीं घाली आनी जेजूक वयर बसयलो. खूब लोकांन आपली वस्त्रां वाटेर पातलायलीं. दुसरी कांय जाणां जडांच्यो थाळयो बेंडून वाटेर चिंपडायतलीं. फुडल्यान आनी फाटल्यान वेतलो तो लोक बोप मारून म्हणटालो, दाविदाच्या पुताक जय, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय, उंच सर्गी जय जय. आनी जेरुसलेमांत तो प्रवेश जातच हो कोण गाय म्हणून अख्खें शहर चळवळ्ळें. लोक जाबाव दिवन म्हणटालो, हो तो जेजू गलिल्यांतल्यान नजरेताचो प्रवादी. देवाचें उतर हें भाव भयणीनो, एका रायान खंयच्या मन जातीचेर बसून वेचें? कोणाचेर? घोड्याचेर. कित्याक? मन जाती पैकी घोडो इल्लो बारीक फास्ट आनी ताची सलची आनी ती घमंडता एक विशेष न्ही. पळयलें हांवें तुमी घोड्याक न्ही पळय. पूण जेजू देवाचो पूत सर्गा संवसाराचो राय तो घोड्याचेर येवच्या बदलाक खंयच्यार वेता? गाडवाचेर. कित्याक? ताचो अर्थ कितें? रायान झुजांत जिखलेल्या वेळार ताची ती जीख दाखोवच्याक, अधिकार दाखोवच्या खातीर ताणें घोड्याचेर वेचें. पूण तोच राय दुसऱ्या कडेन शांती समाधानाक वेता जाल्यार ताणें खंयच्यार वचपाचें आसलें? घोड्याचेर न्ही, ताणें खंयच्यार वेचें आसलें? गाडवाचेर. आनी आतां जेजू जेरुसलेमाक वेता आसतना तो अधिकार पदवी घेवन वचना. ताच्या बदला कितें घेवन वेता? शांती समाधान. आनी ती शांती समाधान वेता आसतना कोणूय अधिकारार आनी पदवेर वचूंक जायना. ताणें खालतेपणान सादेपणान ताणें वेचें. आनी जेजू देवाचो पूत मनीस जावन आयिल्लो, मनशां सांगाता जियेल्लो आनी तेंय साद्या आनी पातक्यां सांगाता जियेल्लो. निमाणे फावटी जेरुसलेमाक वेता आसतना तो एका गाडवाचेर वेता आनी ताचे मुखांतर तो संवसाराक सादेपणाची, खालतेपणाची, शांती समाधानाचो संदेश आनी देख दिता. आज आमी त्या जेजूक मान करता
आणि जेजूक आमी मान करता आसतना तो आमचो राय, तो आमचो धनी, तो आमचो सोडवणदार म्हणून पडगट आमी पाचारता आसतना आमी सर्वांनी जेजूच्या कालतेपणाची, सादेपणाची, ल्हानविकायेची देख आमी घेवची आणि सांगत आसत जेजून हाडलेली शांती, समाधान आमच्या काळजांत, आमच्या घरांत, आमच्या परिसरांत आणि सगळ्यांनी पासारूंक आमी प्रयत्न करचें. आतां आमी हांव सुरू करतले हांव आनी येदोळूस हांवें तुमकां सांगलां. Kan. Itu mungkin dikatakan. Kita lihat. Ini pakai kamu. Ini sudah. Azal.
याची स्तुती करे जेरुसलेम